इश्टानो, शिपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां माया मोगाचो येवकार. ही घडणूक अमेरिकेंत घडली. एकटो मध्यम वर्गाचो तरणाटो ट्रेनीचेर प्रवास करतालो आनी एका कोनशाक ट्रेनीचेर बसलो आनी आपल्या चिंतनांनी तो गुल्ल जाल्लो, बुडोन आसलो. आनी ताची दोन धाकटी भुरगीं ट्रेनीचेर हे वटेन ते वटेन ते वटेन उडतालीं, नाचतालीं, खेळटालीं, हांसतालीं, आवाज करतालीं. आतां हो रातचो वेळ. दुसऱ्या पळयणाऱ्यांक, प्रवाशांक त्रास जाताले. सगळ्यांक दिसतालें हो कसलो एक बापूय ह्या भुरग्यांचेर मातशें कंट्रोल दवरिना, शिस्त ना, कांय ना अशें. तेन्ना त्या पळयणाऱ्यां मदल्या एकट्या दादल्यान धीर घेवन ह्या दादल्याक म्हणलें, तुजीं भुरगीं हे वटेन ते वटेन नाचतात, उडतात. आतां रातचो वेळ जाला, आमी न्हिदूंक जाय. तुका हाची परवाच ना? एक बापूय म्हणून तुका एक जबाबदारी ना ह्या भुरग्यां सवें? तेन्ना हो दादलो सारको जाता, माफ करात, वय म्हजें चुकलें. पूण हांव चिंतून आसलों. म्हज्या चिंतनांनी हांव गुल्ल जाल्लों. ह्या भुरग्यांची आवय आपल्या घरा गेल्ली, तिच्या आवय बापायच्या घरा कुळारा गेल्ली आनी ती एक्सिडेंटान काल सोंपली. आतां हांव ह्या भुरग्यांक घेवन तिच्या इंटेराक वेतां. आतां ह्या भुरग्यांक हांव कशें सांगूं तुमची आवय आनीक तुमकां मेळची ना, ती ना ह्या संवसारांत. हें कशें सांगूं तें म्हाका समजच ना. आनी ह्याच चिंतनांनी हांव बुडोन आसलों. आनी भुरगीं कितें करतालीं ताचे कडेन म्हजें लक्षच गेलें ना. देखून म्हाका माफ करात. ताची हीं उतरां आयकतच त्या कुशीन बसल्यांचेर इतलो प्रभाव पडलो. सगळीं वोगी. वातावरण आदलें तेंच आसा. भुरगीं नाचतात, उडटात, खेळटात, हांसतात. पूण नदर बदल्ली. आतां वेगळी नदर आयली, दुसरी नदर आयली. पयलींची तांची नदर कितें आसली? ही कसलीं भुरगीं? शिस्त नासली, आवाज करतात, वोगो बसूंक जायना हांकां, अशें भुरग्यां कडेन पळोवची नदर वेगळी आसली. आनी ह्या बापाय कडेन तांची नदर आसली, हो कसलो बापूय, भुरग्यांक एक शिस्त लावना, भुरग्यांक मातसो वोगी बसात म्हूण सांगना, कांयच सांगना. हो बसून थंय असो जनेलांतल्यान भायर पळयता, कसलो बापूय हो, अशी तांची नदर आसली. आतां नदर बदल्ली. आतां त्या भुरग्यांचो आवाज तांकां व्हडलो लागना. उलटें जाल्यार आतां त्या भुरग्यांचे चुरचुरे दिसतात. अरे रे रे रे, पावडी भुरगीं, आवय ना. आतां कशें जातलें ह्या भुरग्यांचें? आतां सगळ्यांक तीं भुरगीं मोगाचीं जावंक लागलीं. ह्या भुरग्यांक आतां आमी कितें करूं येता? असलीं चिंतनां ताचे मतींत आयलीं. आनी ह्या बापाय विशीं हो आजून मध्यम वर्गाचो पिरायेचो दादलो. आतां ताची घरकान्न ना. आतां ह्या ल्हान भुरग्यांक ताणें बापूय जावंक आसा आनी आवय जावंक आसा. कशें करतलो काय बाबडो? हाचेय चुरचुरे. म्हणजे ताचे बद्दल तांकां दयाळाय, मोवाळाय आयली. म्हळ्यार सगळें चित्रच बदल्लें. बदल्लें कित्याक? खरी परिस्थिती तांकां कळ्ळी. कित्याक तो बापूय असो ते ट्रेनीन जनेला कुशीन बसून असो भायर पळयतालो आनी आपल्या चिंतनांनी बुडोवन गेल्लो. आनी भुरग्यांक तरी खबरच ना आपली आवय सरली, देवादीन जाली, सोंपली, तांकां खबरच ना. देखून भुरगीं सदांच्या भशेन खुशाल. आनी ट्रेनीचेर प्रवास करतना भुरग्यांक तरी मजाच न्ही. नदर बदल्ली त्या ट्रेनींत आसल्या लोकांची.
आमी अशें करता, मनशांक समजून घेनासतना तांचे विशीं आमचे मतीन आमचें चित्र आसता. वो बरो, तो खोटो, वो शाणो, तो पिसो, वो ग्रेस्त, वो दुबळो. असले आमी चिंतपाक करता, मनशां मदें वांटे फांटे करता. पूण ती मनशां तशीं कित्याक, तांचे भितर कितें चलता तें आमकां कळना. आमी फकत भायलें रूप पळोवन आमी एक निर्णय घेता. कित्याक लागून तो मनीस असो वागता. आतां चिंतूया कोण एकटो मनीस सोरो पियेता. ताचें मूळ कारण कितें काय तें आमी पळोवंक जाय. कित्याक लागून तो मनीस असो जालो. ड्रग्स घेता कोण तरी, कित्याक लागून असो जालो काय ड्रग्स घेवपाक. जल्मताना कोण सोरो पियेना न्ही, आनी जल्मताना कोणी ड्रग्स घेना, जल्मताना कोण सिगार ओडिना. अशें कित्याक जालें ताचे कडेन पळोवपाक आमकां वेळूय ना आनी आमी ताचे कडेन लक्ष दिना. आमी आतांचें पळयता आनी तांचेर एक फर्माण मारता. जेन्ना आमी तांची काणी समजून घेता तांच्या तोंडांतल्यान, तेन्ना आमकां समजता बाबा ही अशीं कित्याक वागतात. तेन्ना तांचे कडेन आमी पळोवची नदर आमची बदलता. देखून केन्नाच आमी भायलें रूप पळोवन मनशाचें मोल करचें न्हय. मनशा विशीं निर्णय घेवचो न्हय. जो आमी निर्णय घेता एका मनशा विशीं तो निमाणो निर्णय न्हय. कित्याक त्या मनशा विशीं पुर्ती आमकां आजून म्हायती ना. जेन्ना पुर्ती म्हायती आमकां मेळटली तेन्ना आमी त्या मनशा विशीं एक निर्णय घेवं येता. म्हणटच सदांच आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक समजून घेवपी, दुसऱ्यांक एक वेगळे नदरेन, एक मोगाचे नदरेन, समजिकायेचे नदरेन पळोवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.